हॅलो फ्रेंड्स, शंकर बोळजी आमच्या गोंया खातीर हालींच मुर्मुगांवान 8 दीस पयलीं एक व्हडली केस जाली आनी ती केस पेट्रोलियम प्रोडक्ट चोरयेची जाली। कितलेशे टँकर धरले खंय एका टॉप ऑफिसरान टँकर धरले। आतां हांव ज्या जाग्याचेर उबो आसा त्या जाग्या वयल्यान पुलीस स्टेशन 200 मिटर आसा आनी मुर्मुगांवच्या आमदाराचें ऑफिस 500 मिटर सुमार आसतलें। आतां जाला कितें, येदो मोठो इन्सिडंट मुर्मुगांवान घडटा आनी हे पुलिसांकूय खबर नासता, कन्सर्न आमदाराकूय खबर नासता। अशें जावंक शकता? ना, अशें जावंक शकना। कोणाक ना कोणाक तरी खबर आसपाक जाय न्हू। तुमकां खबर आसल्या शिवाय हे गोश्टी कशे घडटले? आनी देट टू येदो मोठो स्कॅम, कितें कितलेशे पयशेय घट धरल्या खंय, ओके, कॅश घट धरल्या खंय। सो म्हाजें म्हणणें कितें, ड्रायव्हर क्लिनर येदे मोठे हे अंजाम दिवपाक शकता? म्हाका जाल्यार दिसना। जो गाडयेचो ओनर आहा, टँकराचो ओनर आहा, तो येदी मोठी रिस्क घेवपाक शकता? 70-80 लाखाची गाडी आसता, 70-80 लाखाच्या गाडयेची रिस्क घेवंक शकता? ना। कोणाचो तरी व्हडल्या मनशाचो नाल्यार राजकारण्याचो हात असल्या शिवाय, आशिर्वाद असल्या शिवाय ही कामां जावपाक शकना। सो आयज म्हाज्या हिसपान जाल्यार हांव पुलिसांक कॉंग्रेच्युलेट करता, तुमी ही येदी मोठी केस सॉल्व केल्या बद्दल आनी धरल्या बद्दल। पूण म्हाजें म्हणणें कितें, हेच्या पयलीं जर ते जाला न्हू जाल्यार तेचें इन्व्हेस्टिगेशन करपाक जाय। कित्याक असोच प्रकार वास्को घडलेलो, रेड मारून कितले टँकर धरलेले, 2 काय 3 कितें टँकर घडलेले, ते घट धरून 7-8 म्हयने सुद्दां जायना आनी तेच्या उपरांत हो प्रकार मुर्मुगांवान जाता। दॅट मिन्स खंय ना खंय तरी दाल में काला है, कोण ना कोण तरी व्हडलो मनीस इन्वॉल्व आसा। आनी हांव मुर्मुगांवच्या पुलीस स्टेशना कडेन मागता की ड्रायव्हर, क्लिनर, हेल्पर, एजंट कोण काडटाले तेंचे पेक्षा वयले कोण आहा न्हू तेची चवकशी जावपाक जाय। वयले टॉप बॉस आहा न्हू, टॉप बॉस, ओके, तेंची चवकशी जावपाक जाय। आयज हे पेट्रोलियम प्रोडक्ट जर चोरी जाता आनी येदी मोठी रिस्क, फाटल्यान तुमी हांगा पळोवपाक शकता हे टाकये बिकये बीन आहा आनी कितेंय बरें वायट जावपाक शकता कितें। आनी जर जालें जाल्यार ही रिस्पॉन्सिबिलिटी कोण घेतलो? येदो मोठो टँकर आनी बॅरलांनी जी चोरी करतात हे पुलिसांक खबर नासता? खबर आसूंक जाय। मागीर तुमचें इंटेलिजन्स कसल्या कामाचें? आमच्या पोर्टान कितलींशीं वर्सां पयलीं एक इन्सिडंट घडलेलो आनी लिकेजी खातीर उजो लागलेलो, बरो मोठो उजो लागलेलो सारको, आनी तो इन्सिडंट पळोवन म्हणजे तेन्ना सगळें हें जालें आनी कळ्ळें की बाबा थंयसरूय चोरी जाताली म्हणून। कितें आयज तोच प्रकार परत ओपन जाला काय हो प्रश्न चिन्ह उबो रावता। आनी येदो मोठो इन्सिडंट घडटा आनी त्या टायमाचेर मिडिया कांयच दाखयना। एक 2-3 मिडियान हें दाखयलां कितें, आनी बाकीच्या मिडियांनी काय एक्सपोज करूंकूच ना। कित्याक? सरकाराचो प्रेशर आसा, खंयच्या मंत्र्याचो प्रेशर आसा, खंयच्या आमदाराचो प्रेशर आसा, हेंय आमकां सांगा। आयज जेन्ना मिडिया बारीक बारीक गोश्टी दाखयता, एक्सिडंट दाखयता, मेले ते दाखयता, सगळें दाखयता, जाल्यार येदे मोठे हे आतां पयर गोवा पुलिसान येदे मोठे रॅकेट बस्ट केला ते दाखोवपाक जाय न्हू। गोवा पुलिसाक एप्रिशिएट करपाक जाय न्हू। तो कन्सर्न ऑफिसर जो आहा तेणी येवन जे रंगे हात तेंकां धरले ते एप्रिशिएट करपाक जाय। जाल्यार आयची मिडिया कित्याक दाखयना? मेन स्ट्रीम मिडिया हे सगळे प्रकार कित्याक दाखयना? सरकाराचें नांव पिड्ड्यार जातलें म्हणून? म्हटल्यार तुमचें सरकाराचें नांव वाचोवपाक हे तुमी प्रमोट करतले? म्हाज्या हिसपान जाल्यार मिडियाक आमी 4th पिलर मानता आनी हो 4th पिलर स्ट्रॉंग आसपाक जायो। हो 4th पिलर स्ट्रॉंग आसलो जाल्यार असले केसीस घडचे ना, तुमी दाखयलेले असले केसीस घडचे ना। सो हांव मागता तुमचे कडेन की इन्क्वायरी ही जावपाकूच जायी आनी टॉप बॉस कोण आहा तेका धरपाक जावो। देव बरें करूं।